Although elections for two Lok Sabha seats over in Goa, but Kurtori BJP Mandal along with BJP SD Morcha President Anthony Barboza filed complaint at Kurtori police station against one Suraj Naik Pawar for defaming him and South Goa BJP candidate Pallavi Dempo on viral video on WhatsApp in Salset group regarding empty envelopes consisting of his photo and Pallavi Dempo. After filing complaint, BJP leader Dr. Sneha Bhagwat and Anthony Barboza condemned viral video and demanded immediate arrest of alleged accused for spreading mispropaganda and misguiding citizens. आणि आज अकस्मात माकी एक माझो फ्रेंड एक फोटो धाडटा आणि हांव तो फोटो चोयल्यार म्हाका पयलीं कळोन हांवें ती मॅसेज चोयली आनी हांवें बंद केलें. म्हाका दिसलें दुसरें कोणाक पल्लवीचो तें आई कार्ड म्हूण. मागीर परत म्हाका कोणें फोन केलो की म्हजे एनवलोपाचे एम्टी एनवलोपार राय मेळ्ळे आनी म्हजो फोटो आनी मॅडम पल्लवी आमची सावथ गोवाची कॅन्डिडेटाचो फोटो आसा म्हूण हांवें रोखडोच आमचे पार्टीच्या सिनियरांक कळयलें. म्हाका पार्टी सिनियर म्हणपाक लागले ताबेतूर तुवें कंप्लेन करपाक जाय कारण असल्यो आमी हें गोश्ट्यो हें घेवपा ना आमची खोपून घेवपा ना ताका लागून तेणी कंप्लेन करपाक लागलें. आतां कंप्लेन आमी थ्रू एडवोकेट्स आमचे पार्टीचे एडवोकेट्स आसा तें कडेन तें बसोवन करता म्हळ्यार आमकां मातशें टायम जालो कित्याक हांवें पळयताना ते चारांक पळयले आनी पयलीं डॉक्टरीक धाडले. सो डॉक्टर म्हणपाक लागली वयर आमच्या पार्टी हाये हें कडेन उलय म्हूण आनी आमी आमच्या अध्यक्षा कडेन उलयले इवन सीएमा कडेन उलयले आनी सर दिगंबर कामत आनी जायते आमच्या लोकल एमएलई कडेन उलयले रिजनाळ. सो आमी मागीर आतां हांवें मायणा कुर्तोरी पुलीस स्टेशनाचेर हें दिल्या कंप्लेन आनी तातूंत हांवें बाब सुरज नायक पवार हेजेर हांवें कंप्लेन फायल केल्या कारण हो सुरज नायक पवार म्हणटो असलेच गोश्टी करून येयल्लो आसा. हो एक नोटिरियस भुरगो कित्याक हांवें हितून एटॅच केल्ले आसा तेणें व्हायरल केल्ले ग्रुपाच्यो मॅसेजी तितू तेणें जायत्या ग्रुपान केल्या हिंगा फायट फॉर मार्क मागीर न्यूज एलर्ट तितूनूय घातलें आनीक जायत्यो आनी एक कंटिन्युएशन आनी जायत्यो आसा. हितून तेणें एक एमएलएकूय बदनाम केला हेच चिंतून तेणें एका 5 करोड मेळ्ळे आनी 2 करोड हूंय वाटल्या तेणें एमएलएन हंबल फॉर डंबल एमएलए म्हणटो तेणें 2 करोड वाटले आनी 3 करोड येता त्या इलेक्शनाक दवरलो म्हण तेणें. सो हो भुरग्याचो हांव पीआया कडेन मागतां आनी सगळे ऑथॉरिटी कडेन हे भुरग्याचेर सारकी खर कारवाय जावपाक जाय कारण होच भुरगो एक 2.5 वर्सां फाटी एक आमचे शास्तीचे एमएलएक तासतालो अशें सारकें व्हेरी बॅड हेणें आनी आतां जाले 6 म्हयने तो ते एमएलएचे कांय पोस्ट घायना. म्हाका दिसता हो भुरगो फक्त ब्लॅकमेल करता आमदारांक आनी कोणाक आनी ताका कितें मेवले म्हणटरीच तो मागीर तें सोडटा. कितें जालें आतां इलेक्शन काबार जालें तुमकां खबर आसा 7 तारखेक ताजे उपरांत आज एक व्हायरल मॅसेज जाली आनी स्पेसिफिकली कुर्तरी मडगांव सालसेट एरियाच्या ग्रुपांनी आनी हे ग्रुपांनी एक व्हायरल मॅसेज तातूंत अशें दिसता की ते एनवलप आशिल्ले आनी तातूंत आमची सावथ गोवा कँडिडेट बाय पल्लवी धेंपो हिजो फोटो आनी आमची एसटी मोर्चाचे लिडर बाब एंथनी बार्बोजा हाजो फोटो आशिल्लो आनी ते कोणी तरी म्हणले की हे एनवलप आमकां खंय तरी रायच्या वाठारांत आमकां मेळ्ळें म्हणून. सो म्हाका दिसता की आफ्टर इलेक्शन हो जो मीस प्रोपगंडा आनी हे जे अशे म्हणजे विचित्र जे लोक काम करता न्ही ताजेर आमी कंप्लेन दिवपाक हांगा मायना कुर्तोरी पोलीस स्टेशनान आयली आनी एक तर इतले बरे इलेक्शन इतले बरे काम केल्ले आनी इतले सगळे करून मागीर अशे एका बायल मनशाचेर कितें तरी कोण तरी एक मिसगायड करपाक सोदता लोकांक आनी वेगळे तरेचे ताका एक स्वरूप दिवपाक सोदता ते आमी कंडेम करता फुल्ली. आज आमचे बरोबर आमचे 5 मेंबर आसा तशेंच आमचे वेगवेगळे मोर्चाचे अध्यक्ष आसा आनी स्वता बाब एंथनी बार्बोजा जो एस टी मोर्चाचो वायस प्रेजिडेंट आसा. सो हे आमी कंप्लिटली कंडेम करता आनी आमी आज स्पेसिफिकली हांगा पीआय कडेन सांगलां की हाजेर आमकां जाता तितले बेगीन कोण तो आसा ताका सोदून काडून ताजेर एक्शन घेवपाक जाय पुलिसांनी अशें आमचें मागणें आसा आनी अशें कृत्य लोकांनी इतले चीप वचून लोकांनी हें कृत्य करचें न्ही आनी एका बायलेक जावं खंयची कँडिडेट आसूं ती आपल्या कामान फुडें येता आनी तिजे बरोबर अशें विचित्र वागणें आनी अशें कृत्य करचें न्ही म्हणून आमी आज हें कंडेम करपाक हांगा आयिल्लीं आसा.
फॉर प्राइम वीडियो जर्नलिस्ट अक्षय सावर्डेकर मडगांव।